Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Petrol डिझेलाक फाटले 20 दीस जाले उजो पेट्टा. पेट्रोल 80 वयर पावला. काँग्रेसीन इशू केला. सरकारान वॅट देंवोवचो म्हूण मागणी. ही गाडी आमी ओडीत हाडची पडली आनी आयज लोकां कडेन पयशे नासल्या कारणान आयज गाडयो बीन आसा तो व्हरोन लोक आपल्या घरान दवरपाक लागलेले आसा. दुखलीत आयज तेजें एक तुमी हांगा उदाहरण म्हणून पळयलेलें आसा. आयज परत ताका उगडास आसा तुमच्या सी एमान जो आतांचो सी एम आसा प्रमोद सावंत ताका सांगपाक सोदता, मात तरी एक्स सी एमाचें उदाहरण घे आनी हे जे लोकांक जे त्रास जाला आयज हे जो व्हॅट आसा तो गोवा गव्हर्मेंटान काडचो बेगीनच्या बेगीन आनी जो बेनिफीट आसा व्हॅटाचो 10-15 रुपया हो लोकांक ट्रान्सफर जावचो बेनिफीट. अर्थीक परिस्थिती पळयल्यार सावंत सरकार बरखास्त करून राष्ट्रपती राजवट लावची म्हूण आप मागता. कोरोना आशिल्ल्यान खंय फक्त मुख्यमंत्री आनी भलायकी मंत्र्यान तात्पुरतो कारभार सांबाळ्यार पुरो. जे एक गृह खात्याक तुमी जे गृह बांदणी कर्ज दिताले ते तुमी कर्मचाऱ्याचे बंद केला. 5,000 कर्मचाऱ्यांक तुमच्या स्वताच्या तुमी त्रासान उडयल्या. जर तुमच्या कर्मचाऱ्यांचेच तुमी कांय बरें करूंक शकना जाल्यार तुमी जनतेचें बरें कितें करतले? आनी आयज तुमचे कडेन पयसो ना अशें तुमी म्हणटात, सरकारा कडेन पयसो, पूण तुमच्या पार्टी कडेन भरपूर पयसो आसा आनी त्या खातीर तुमी लोकांच्या पक्षाचे आमदार फोडून आपली पार्टी घट करपाक सोदता. आमी परतून एक फावट मागणी करता की मुखेलमंत्री हाणें डेप्युटी सी एम आसा ते काडून उडोवचे, मंत्री आसा ते काडून उडोवचे, कित्याक कोवीड परिस्थितीन फक्त तुजी आनी हेल्थ मिनिस्टराची दिसता आसा ही उपस्थिती. सो दोग जाण पुरो आनी जर तेंय बी तुजे कडेन जमाना जाल्यार राज्यपालान हातान घेवचें आनी राष्ट्रपती राजवटी खाला राज्यपालान हें प्रशासन चलोवचें. तारवटींग सरकारान लुटले ना जाल्यार टेस्टी आनी क्वॉरंटिनाच्या नांवान घेतिल्ल्या पयशांचेर खुलासो करचो म्हूण मिकी मागता. मिकीक तारवटींच्या जॉब सेक्युरिटीचोय हुस्को. हेचे हे तुमी पब्लिकली हेचे आनी सांगचे आयज सगलो लोक वाड वता सरकारान पयशे आयले, सरकारान लागयले सिफेररा म्हण. सरकारान तर लागयले नाही, लुटलो नाही सिफेरराकू जाल्यार हिंगा क्लियर करपाचें गरज आसा. बाबा आमी लुटू न्हय, आमी हिंगा दर एक क्रुवा केलो कितको पयस आमी घेतला फारीक करून हॉटलान आनी कितको तुमी एडवान्स पयशे घेयले हे कंपनी कडेन आनी आयज तुमी तर ह्या स्क्रू हाडलो आनी तुमी तो ताका पयशे घेयलो. आतां मुगे मागणी हे सरकारा कडेन सुमार 8,000 आमगे सिफेरर आहाय आयज येयल्याय थोडे येवपा आहाय, तेगे जॉब सिक्युर केला तुमी केला ह्या कंपनी कडेन वो तुमी फकत पयशे घेयले क्वॉरंटायन करपाक. ड्रग गैरवर्तन आनी अवैध तस्कर विरोधी आंतरराष्ट्रीय दीस मनयलो. We celebrate this day just to not as a formality but to rededicate our efforts. Although throughout the year all anti-narcotics units of the country, including that of state of Goa, they are active against the drive against drug. But this day on 26th June is a reminder to all the officers that it is very important to continue our fight against the drug abuse. Mukesh Kumar Meena IPS हाची गोंयचे पोलीस महासंचालक म्हूण नियुक्ती जाल्या. हाचे पयलीं दिल्ली ASBचो तो मुखेली आशिल्लो. ताचे उपरांत ताची मिझोरामांत बदली केल्ली.